अनंत गजाली अग्नीच्या संगतान कर्तुबी गोयकार ल्हान जाले म्हान नमस्कार प्रुडंट मिडियाच्या आयच्या या कार्यावळीत कर्तुबी गोयकार ल्हान जाले म्हान ह्या माळेंत तुमकां येवकार गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जाले म्हान आपल्या असामान्य कर्तुबा वरवीं गोंयचें नांव व्हड करपी गोंयच्या भाशेक गोंयच्या भुंयेक योगदान दिवपी अशा मानेस्तां कडेन ही भासाभास तरणे पिळगेक उर्बा मेळची हावेस मेळचे एक सपन मेळचे आनी तातूंतल्यान तांणी आपलें कर्तुब घडोवचें आनी गोंय आनी कोंकणी मुखार वचची अशे तरेचो हावेस गोंयचें नांव व्हड करतलो गोंयच्या भाशेक योगदान दितलो जाल्यार गोंयांतच रावंक जाय अशें ना साता समुद्रा पार रावनय गोंयचें नांव व्हड करूं येता कोंकणी भाशेक आपल्या भुंयेक योगदान दिवं येता हाची देख म्हळ्यार आयज आमचे मदीं स्टुडियोंत हाजीर आशिल्ले एक नामनेचें व्यक्तिमत्व श्री संजीत बाब हेगडेसाय संजीत बाब तुमकां आमच्या ह्या स्टुडियोंत ह्या कार्यावळींत येवकार त्याच प्रमाणे आयज आमच्या ह्या एपिसोडांत आनी एक मानेस्त आसात ते म्हळ्यार कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष आनीक कोंकणी तंत्रज्ञानाच्या युगां भितर मुखार पावची हाचे खातीर वावुरपी आनीक युवा कोंकणी चळवळींतले एक फुडारी चेतनबाब आचार्य चेतनबाब तुमकांय आयच्या ह्या माळेंत येवकार आनी नमस्कार कोंकणी ही भाशाच न्हय तर ती एक बोली हांगच्यान सुरू जाल्लो कोंकणीचो प्रवास हालीं हालीं मेरेन आनी तातूंतल्यान कोंकणीक साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळ्ळी एक भास म्हणून एक साहित्यीक भास म्हणून ताचे फुडें 1987 वर्सा ती गोंयची राजभास जाली आनी गोंयाक तिका राजभाशेचो पाट आनी तातूंतल्यान राजाश्रय मेळ्ळो मुखार वचून भारताच्या संविधाना भितर तिका एक भास म्हणून सुवात मेळ्ळी आनी ती राष्ट्रीय भास जाली आयज तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें वाचलां आसतलें गुगल ट्रान्सलेट सर्विसीसाच्या माध्यमांतल्यान कोंकणी भास आनीकय वैश्वीक जाल्या हाचो आमकां अभिमान आसा आनी ही सगळी प्रक्रिया घडटा आसतना ज्या दोन म्हत्वाच्या व्यक्तींचें योगदान ह्या सगळ्या प्रक्रिये भितर लाभलां ते आयज आमचे मदीं आसात संजीत बाब हेगडेसाय आनी चेतन बाब आचार्य आयज आमी तांचे कडेन ह्याच संदर्भांत भासाभास करपाचे आसात संजीत बाब गुगल ट्रान्सलेट सर्वीसचो प्रभावी वापर आमी गोंयकार करतलेच पण हे सगळें घडून येतना कितें वट्ट प्रक्रिया आशिल्ली आनी गुगलाची कितें क्रायटेरिया आसता एखादी भास ट्रान्सलेट सर्विसाचेर घेवपा खातीर पयलें म्हणजे थँक्यू तुवें म्हाका मुद्दम हांगा आपयलो म्हणून आनी प्रक्रिये बद्दल सांगपाचें म्हणजे हांवें तशें पयलीं म्हणलां चेतन बाबान म्हाका दिसता एक 1.5-2 वर्स पयलीं म्हाका फोन करून सांगिल्लें की हाजे खातीर कितें प्रयत्न करपाक जाता काय ना त्या नंतर हांवें आमचे गुगल इंटरनल सिस्टमीक एक रिक्वेस्ट लॉक केल्ली प्रक्रिया तशी पळोवपाक गेल्यार इट इज व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड पूण कितें जाता देर इज अ लॉट ऑफ पीपल हू वॉन्ट देर ओन लँग्वेज टू कम यू नो ऑन द गुगल ट्रान्सलेट सो त्या प्रमाणे रिक्वेस्ट खूब आशिल्ल्यो पूण फॉर्चुनेटली तांचे कडेन उलोवन जातकच इट टर्नड आवट दॅट कोंकणी वॉज अ कँडिडेट अँड क्वॉलिफायड कँडिडेट टू बी ट्रान्सलेटेड आनी खंयची भाशा जर हाडटलो गुगल ट्रान्सलेटाचेर जाल्यार वन इम्पॉर्टंट थींग इज की त्या भाशेचो शब्द संग्रह म्हणजे नंबर ऑफ पेजीस दॅट आर ऑनलायन हॅव टू बी अ लॉट मोर सो दॅट हे सगळें मशीन लर्निंगाचेर जाता म्हणजे टॅक्नॉलॉजीच्या सहाय्यान जाता सो जितलो डेटा आसता तितलो चड बरो आनी कोंकणी भाशेचो तितलो डेटा थंय ना तरी आसतना हालीं एक नवी टॅक्नॉलॉजी आयल्या झिरो शॉर्ट लर्नींग म्हणटा ताका म्हणजे तुमकां हांव सादे भाशेन जर एक्सप्लेन करता 1 मिनट घेवन जाल्यार झिरो शॉर्ट लर्नींग इज की म्हणजे खंयच्याय भुरग्याक जर तुवें घोडो दाखयत आनी ताका सांगत हो घोडो आनी मागीर तुवें ताका सांगत की झिब्रा हो घोड्या भशेन दिसता फक्त ताका काळे आनी धवे पट्टे आसता आनी त्या भुरग्यान केन्नाच झिब्रा पळोवना पूण तरी सुद्दां ताका झिब्रा जर दाखयत जाल्यार तो म्हणटलो हो झिब्रा सो दीस इज द टॅक्नॉलॉजी दीस इज द अल्गोरिथम दॅट इज यूज्ड सो इवन दो आमचे कडेन इतले शब्द संग्रह नाशिल्लो कोंकणीचो ह्या टॅक्नॉलॉजीमुळे हें सहज जालें की म्हणजे लिमिटेड हें आसून सुद्दां दे कूड ट्रान्सलेट इट फ्रॉम इंग्लीश टू कोंकणी एन द अदर वे आनी एक गजाल हांव नमूद करता की हांवें चेतन बाबान म्हणटकीर म्हाका हांवें तांकां सांगिल्लें की तुमकां जर टॅक्नॉलॉजी म्हणजे शब्द संग्रह करपाक मदत जाय जाल्यार चेतन बाबान म्हाका सांगला कोंकणी भाशे मंडळाचे सगळे कार्यकर्ते आपूण त्या कामाक लायता अशें म्हणून सुद्दां हांवें तांकां सांगिल्लें पूण ताजी गरज पडली ना फॉर्चुनेटली
पूण यू नो आय एम व्हेरी ग्लॅड दॅट इट टर्न आउट टू बी द वे इट इज. चेतन बाबा, वावर मुळात कसो सुरू झालो, म्हणजे कसे तकलेंत आयले किंवा किती हे सुरवातीचे हे कसे आशिल्ले? एक्च्युली पहिली कसं झालं की गुगलचेर वचपाचे एक स्वप्न ते आमचे, म्हणजे जितलो गुगल सगळ्यांक ॲक्सेसिबल असा तितले बाकीचे सर्च इंजिन्स ना. सो थंय गुगल ट्रान्सलेट जर जाय जाल्यार ते खुबशा हातून भितर वतले, हे पहिले एक आशिल्लेच. दुसरे आमी प्रथम बुक्स म्हणून एक संस्था आसा, तांचे स्टोरी व्हिवर म्हणून एक हाजेर सॉफ्टवेअर हाजेर असतात, म्हणजे ताची खूप काणी असतात. आनीक तातून भितर आमी तांचे कडेन संपर्क केलो तेन्ना तांचे कडेन उलयताले की आमकां गुगलाचेर वचपा खातीर तुमी आमकां हेल्प करपाक शकतात काय म्हणून. आनी तांचे वळखय बी आशिल्ली, पुर्वी म्हणून आशिल्ले, अनामिका म्हणून आशिल्ली. सो तांचे कडेन उलयत आसतना तांणी म्हणलें की तुका म्हळ्यार पळोवया अशें म्हणून. आनी एकदम हे येतकीर आमची तयारी करचे परस आमी तयारी करून दवरप बरें अशें म्हणून आमी सगळे शब्दकोश आसता डिजिटायज केले. आनीक मागीर हे तयार जायत आले आनी इतल्यान आमकां तांचे कडल्यान कळ्ळें की ना ते शक्य जायना, आमचे कडेन शक्य जायना अशें म्हणून. म्हणटकीर आमी एकदम हे जाले की केल्ले काम ते कशे तरेन हे करतले. सो मागीर आमी म्हणजे शब्दकोश डॉट कॉम म्हणून एक संस्था आसा जी वेबसायट तांची आसा ऑनलायन शब्दकोश. सो तांकां अप्रोच तरेन ते शब्दकोशाचेर गेले. पूण ते खंय तरी खंत आशिल्ली की आमी इतली उमेदीन हाजे काम केले पूण ते जायना अशें. आनी मागीर आमी सोदपाक लागले, म्हळ्यार बेजिकली वासपूस करत रावले की गुगलाचेर आमकां असो कोण मेळपाक शकता जो आमचें उतर थंय घालपाक शकता. आनी तातूंतल्यान मागीर खूब जाणां कडेन गुगलान काम करपी आमी हे केले. आनी एक दीस म्हाका संजीत बाबाचो कॉन्टेक्ट म्हळ्यार हे मेळ्ळो की तो गुगलान भितर बरे पोजिशनाचेर आसा. आनी तेन्ना मागीर नंदन हेगडे देसाय कडल्यान बी नंबर घेवन हांवें तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते हे जावन पडले. आमच्या पळोवप्यांचे मुद्दाम सांगता की संजीत बाब हेगडे देसाय गुगल कंपनीत सिनियर मॅनेजर बिझनेस सिस्टम्स म्हणून वावुरतात आणि त्यांच्या पोझिशनचा फायदो त्यांनी स्वतः कोकणी खातीर मुजरत आमकां सगळ्या खातीर करून दिला आणि त्याच्या खातीर त्यांची तोखणाय. संजीत बाब, गुगल ट्रान्सलेट हे पळय आसा ताजे सर्वीस, ताजी कोकणी मनीस कशे तरेन बऱ्या पैकी फायदो करून घेता, म्हणजे कितें स्कोप आहा कोकणी मनशा खातीर? आय मीन ट्रान्सलेट ऑब्वियसली, म्हणजे खंयचीय गजाल ट्रान्सलेट करतलो, अनुवाद करतलो जाल्यार आय मीन देर आर लॉट्स ऑफ एडवांटेजीस. एक म्हणजे लिटरेचर खूप, म्हणजे तुका जर हांव अशें म्हणटा की देर इज अ प्रोवर्ब ऑर सेईंग की लिमिटेशन्स ऑफ युअर लँग्वेज आर लिमिटेशन्स ऑफ युअर वर्ल्ड. म्हणजे भाषिक समृद्ध श्रीमंती ही आसची आणि अजून पर्यंत जर ती येऊना जाल्यार ती हाडची ह्या गुगल ट्रान्सलेटांतल्यान. तर म्हाकाय खूबदां त्रास जाता कोंकणी उलोवपाक, तुमचे इतली कोंकणी तर हांव उलोवंक शकना. आमी गोंयान सुद्दां खूब बरे बरे कोंकणी उलोवपी बरोवपी आसात, म्हाकाय दिसता की हांव तांचे भशेन बरोवपाक जाय आशिल्लें ऑर उलोवपाक जाय आशिल्लें, पूण हांवूय त्या प्रमाणे त्या दृश्टीन ताजो उपयोग करतलो. दुसरे भाशेंतले लोक ह्या हाजो सर्विसाचो म्हणजे कोंकणीची हाजो कसो करून घेवपाक शकतात? दुसरे भाशेन म्हणजे आय थिंक एक म्हणजे गोंयकारांक गोंयकार कल्चराची ओळख, रायट? आय फील दीस वूड बी द मोस्ट एप्रोप्रिएट वे टू लर्न मोर अबाउट इट. कित्याक भाशेंतल्यान मनशाची ओळखय पडटा, म्हणजे तांचे संस्कृतीची ओळख पडटा. खूब जाण म्हाका म्हणटना उलयता की कोंकणी तुमची लँग्वेज गोड, म्हणजे हांव म्हणटा की आमी मनीसच पयली गोड, तर तातूंत गोड म्हणजे अशें आसपाचें येत ना. सो तशें, सो म्हाका दिसता लँग्वेज रिफ्लेक्ट्स दॅट पर्सनेलिटी इन टू इट सेल्फ. आनी जर ओळख जर जातली तर भाषा इज द ओनली वे टू कम्युनिकेट विथ इच अदर अँड लर्न अबाउट इच अदर. जेन्ना तुमकां कितें दिसता म्हणजे गुगल ट्रान्सलेट सर्विसाचो कोंकणी समाजाक, म्हणजे खास करून कोंकणीची उदरगतीच्या नदरेन भाषा म्हणून? हातून भितर म्हाका खूब व्हडलो हे दिसता, म्हळ्यार इतलो व्हडलो आवट आसा की ताजो फायदो आमी करून घेवपाक कमी पडटले आनी तो चडांत चड जावपाक जाय. म्हळ्यार कितें की आज सपोज जर खंयचेय एक हे ट्रान्सलेट करपाक जाय जर अणकार करपाक जाल्यार तो गुगलाचेर टायप केलो की तुका मेळटलें. हे फक्त आतां सपोज जर इंग्लिशांतल्यान टायप केले की कोंकणींतल्यान मेळटलें, पूण तेच सपोज जर कोंकणींतल्यान कन्नडान भितर कसो जातले किंवा कन्नडांतल्यान कोंकणी भितर कसो जातले हे ऑटोमॅटीक जाता. म्हणजे तुवें थंय लँग्वेज सिलेक्ट केली एक खंयची ती सोर्स लँग्वेज आनीक आमची कोंकणी सपोज जर हें करपाक, सपोज कोंकणींतल्यान दुसरी लँग्वेजी उरपाक जर तें ऑटोमॅटीक जातलें. मागीर ताचे खातीर वेगळे तरेचे म्हळ्यार जातले ते मागीर ताका मात्शें पॉलिश करचें पडटलें की ताका रेफरंसीस हे ते घेवन ताजे अणकार करत आसता म्हणटकीर ताजे हें करचें पडटलें. आतां दुसरो मेन म्हाका ताजो फायदो कितें दिसता की जो कोंकणी भाशीक ना पूण ताका कोंकणी शिकपाक जाय जाल्यार तें ताका सोंपें पडटलें.
म्हळ्यार आतां कोंकणींतल्यान इंग्लिशींतल्यान सपोज टायप केलें की हाव आर यू जाल्यार तें कोंकणी भितर कशें येतलें. सो तें ताका ऑटोमॅटीक मेळटलें, ताचे खातीर पुस्तक सोदचें पडचें ना किंवां खंयच्या हातूंत भितर तो एक फायदो मेळटलो हातूंत भितर अशें म्हाका दिसता. परत ट्रान्सलेशन जी पुस्तकां ट्रान्सलेट जाता तातूंत भितरूय बी हातूंत खूब फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता. संजीत बाब, टॅक्नोलॉजीची आवड भुरगेपणांत कशी तयार जाली? हांव पळय जेन्ना ग्रॅज्युएट जातालो तेन्ना कंप्युटर्स वॉज जस्ट अ न्यू थिंग, आनी म्हणजे तेन्नाच गोंयान म्हणजे हांव दीस टॉकिंग अबावट 25 इयर्स अगो, तेन्नाच 25-30 इयर्स अगो तेन्नाच गोंयान कंप्युटर संगणक हे सगळे कडेन दिश्टी पडटाले. सो टू मी इट वॉज म्हणजे थोडी फार ओळख जातकीर इट वॉज अ रियलायझेशन की हांव टेक्नोलॉजी कॅन रियली हॅल्प यू ऑन अ डे टू डे बेसीस. आनी थंयच्यान म्हणजे यु नो हळूहळू तातूंत इंट्रस्ट तयार जालो, क्युरियोसिटी वाडली, आनी फॉर्च्युनेटली आय कूड ऑल्सो गेट एडमिटेड इन गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, सो दॅट कूड यु नो लर्न अ लॉट फ्रॉम द टिचर्स देर. आनी मागीर फुडें त्या प्रमाणे ऑटोमॅटीक एक लायफ तुका वरत उरता. सो सो इट टर्न आवट व्हेरी वेल. हे गुगल ट्रान्सलेट सर्विसीस हे पुराय प्रक्रिये भितर तुमचो डबल रोल आशिल्लो, म्हणजे एक एज अ एम्प्लॉई ऑर एज अ टॉप लेवल ऑफिसर गुगलाचे आनी एक आवय भाशेचे एक प्रतिनिधी म्हणून. सो हो अणभव कितें आशिल्लो? हय, सो बेसिकली इट वॉज नायस. कित्याक एक म्हणजे कितें, हांव जरी मॅनेजर आसलो बट आय एम पार्ट ऑफ अ डिफरंट टीम, म्हणजे म्हाका आनी ह्या गुगल ट्रान्सलेट टिमीक कांय संबंद ना. आनी म्हजो हांवें तुमकां सांगलो म्हजे हें पळय आसा कॉन्ट्रिब्युशन टू दीस इज रियली वर्कींग विथ दॅम एन्ड फॉलोइंग विथ दॅम. पूण मागीर कितें जालें की दे लुक्ड एट द इंट्रस्ट लेवल एनी दे स्टार्टेड रिचींग आवट टू मी फॉर वॅलिडेटींग सर्टन आउटपुट्स. कितें हांव तुका उदळ सांगिल्लें तो घोडो आनी झिब्रा खरोच झिब्रा काय ना तें पळोवपाक दे स्टार्टेड रिचींग आवट टू मी. आनी इट वॉज ऑल सॅम्पल सेट ऑफ डेटा दॅट दे वर यु नो गेटींग वॅलिडेटेड बाय मी. आनी हळूहळू हांवें तातूंत म्हणजे मदत घेतली वेगवेगळ्या लोकांची. केपें एक रिसर्च सेंटर आसा, थंय रजय पवार तांचे कडेन हांव एक दोनदां उलयलो तांचे इनपुट घेवपाक. सो केपे कॉलेजीन बेजिकली, सो थंय दॅट इज हाव वी यूज टू इंटरेक्ट. आनी एवरी टायम दे वूड देर मॉडल वूड स्पीट आउट न्यू डेटा, आय वूड हेल्प इज दीस रायट नॉट रायट. इनफॅक्ट वचचे पयलीं सुद्दां दे हॅड सेंट मी अ बीग शीट ऑफ यू नो वर्ड्स कॉमनली यूज्ड वर्ड्स that I have not looked at because of time, but eventually I will go back and look at it. गुगल ट्रान्सलेट सर्विसाची बातमी आयली गोंया भितर आनी योगायोगान तुम्ही बी गोंयात पावले, एकूणच फिलिंग्स कशी आशिल्ली त्या वेळाचे? नो, इट वॉज व्हेरी अमेझिंग. म्हणजे कित्याक हांव म्हगेले पर्सनल कारणां लागून आयिल्लो हांगा, पूण पावत त्याच दिसाक आय थिंक इट ऑल्सो टर्न आउट सो दॅट गुगल आय यू म्हणून एक प्रोग्राम जाता वेर गुगल अनाउन्सीस न्यू प्रोडक्ट्स. आनी त्या दिसा म्हाका दिसता अनाउन्स जालें, आनी अनाउन्स जातकीच सम लोकल मिडिया वूड हॅव पिक्ड अप द न्यूज. हांव दोहा आसतना एअरपोर्टार चेतन बाबालो फोन आयलो की तुजी एक कोट जाय. म्हणजे ताणें म्हाका अशें सरळ हातूर सांगलें आनी हांवें म्हणलें हय आय एम व्हेरी हॅप्पी आनी ताका बरोवन दिली टॅक्स्ट केली. आय डीड नॉट ही डीड नॉट टॅल मी वॉट वॉज इट अबावट, ही डीड नॉट टॅल मी वॉट वॉज द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दीस अननेसेसरीली. म्हणजे इट इज बीट ओवरवेलमिंग फॉर मी ऑनेस्टली, पूण आय एम व्हेरी हॅप्पी बिकॉज आफ्टर आय केम टू गोवा म्हाका दिसता आय रियलायज्ड की लोकांची कितली आपुलकी आसा कोंकणी बद्दल. आनी तातूंत हें हांव करपाक शकलो, दीस इज आय एम व्हेरी ग्रेटफूल. म्हणजे ऑपॉर्च्युनिटी आयली आनी त्या प्रमाणे म्हज्या हातान जालें. न्यूजपेपरांत आसत किंवां प्रसार माध्यमांनी आसत किंवां लोकांनी तुमची जी दखल घेतली कामाची ती अननेसेसरी नाशिल्ली, ती नेसेसरी आशिल्ली, कारण खूप मोठे काम हे चेतन बाब सांगपाक शकतले आनीकय बिकॉज शब्दकोशाचो उल्लेख आयिल्लो त्या संदर्भात थोडेशें चड, कारण अजून खूप जाणांक खबर ना शब्दकोशाचो उपेग आमी कसो बऱ्यांतलो बरो करूंक शकतात तो. चेतन बाब, जेन्ना शब्दकोशाचेर काम जालें ते तातूंत भितर आमी साखळे कॉलेजीच्या भुरग्यांची मदत घेतली, मागीर स्नेहा सबने तातूंत भितर एक्टिवली इनवॉल्व आशिल्ले, आनीक तें वॅलिडेशन बी सगळें आमी मेळून केलें तें काम. आनीक ते कोविडाच्या टायमाचेर ते प्रसिद्ध जाले, म्हणटकीर तशे तरेचे ताका हेंय बी मेळ्ळें ना, जितली पब्लिसिटी मेळपाक जाय आशिल्ली तितली हें मेळ्ळें ना.
एक्चुअली ती सुरवात आशिल्ली डिजिटायजेशन हे हाजी म्हणल्यार कोंकणी शब्दकोश मोबायलाचेर मेळप हें चड इम्पॉर्टंट आशिल्लें. कित्याक खूब जाण भुरगे आतां कोंकणी वापरपाक लागले, कोंकणींतल्यान टायप करपाक लागल्यात, सोशल मिडियाचेर कोंकणी वापरतात. सो खंयच्या हाजेर जर अडलो जाल्यार रोखड्या रोखडे ते तुका डिक्शनरी सोदून हें करप पॉसिबल जायना. म्हणटकीर मोबायलाचेरच जर ती हें मेळ्ळी जाल्यार ते चड फास्ट जाता आनी इजी जाता. म्हणटकीर ती चड गरजेचें बी आशिल्लें आनीक त्या तरेन काम जालें. हातून भितर समाधान आसा. आतां ह्या हातून भितर कितें जालें की आतां हाणें म्हळें तशें संजीत बाबान की गरज नासतना म्हाका खूब पब्लिसिटी मेळ्ळी. अशें म्हगेलें कशें आशिल्लें की आवाज करपाक जाय म्हणटकीर बॉम्ब फोडपाक जाय. सो बॉम्बा कडच्यान वात ती खंय वतली, बॉम्बाक खंय वतली, खंय आसा ती वातेची तो थंय फक्त उदलावपाचें इतलें म्हजें काम. तें फुटपाचें हें सगळें बॉम्बाचेर आसा, म्हजें काम तितलें हें ना. म्हणजे तो बॉम्बाचे वात सोदूनच हांवें फक्त उजलायला अशें म्हाका दिसता. तेंच म्हत्वाचें आसता. एक तो विनोद आसा की एक मेकानीक, खूब मेकानीक येता गाडयेचो हें सोदतात, डिफेक्ट सोदतात आनी तांकां मेळना. आनी एक सादो मेकानीक येता तो एक ल्हानसो नट टायट करता आनी मागीर तो म्हणटा की कितले पयशे जाले, 5,000 रुपया. 5,000 ना, तो म्हणटा नट टायट करपाक 10 रुपया. पूण खंयचो नट टायट करपाचो, तो 500 रुपया ताजे. खंयचो नट सारको सोदपाक जाय तो तुमी सोदलो आनी त्यान खूब मोठे काम म्हणजेच पडटले ताजे. तांणी मोबायलाचेर हे म्हणले सगळे शब्दकोश मोबायलाचेर गुगल एप केन्ना. हय, सो दॅट आय वील नीड टू फॉलो अप. म्हाकाय खबर नाशिल्लें की मोबायल एपाचेर नाशिल्लें हय, म्हणजे रिलीज जातकीर पळयतकच कळ्ळें. बट आय वील डेफिनेटली मेक अटेम्प्ट टू गो अन फॉलो अप ऑन दॅट. कित्याक म्हाका दिसता एप अपडेट करपाकय तांकां तितलो वेळ लागता. अगेन टू सेपरेट टिम्स आनी एकदां वतकच मागीर परतगे हांव फॉलो अप करतलो. गुगलाचेर कोंकणी संदर्भातले आनी कितें सुविधा आसात सद्या? म्हणजे ट्रान्सलेट इज अ बीग डील. हांवें आनी अजून पर्यंत तितलें व्हडलें हें करूं ना. दुसरें हांवें नोट केलां की तुमी विचारचे पयलीं सांगता, कित्याक खूब जाणांनी म्हाका विचारलें रोमन कोंकणीन केन्ना येतली म्हणून. हांव इतलें सांगपाक सोदतां की एक म्हणजे ताजेर आमी केन्ना उलोवप जालना, दुसरें म्हणजे रोमन ही लिपी, इट इज नॉट अ डिफरंट भाशा, रायट? सो ऑफकोर्स थोडे वर्ड्स वेगवेगळे आसतात, प्रत्येक भाशेत अशें वेरिएशन जाता. आमचे कारवारी कोंकणी, मेंगलोरी कोंकणी हातूरूय थोडे थोडे वर्ड्स डिफरंट जाता, बट इट इज नॉट ऑल टुगेदर अ डिफरंट ट्रान्सलेशन. बेसीक लँग्वेज स्ट्रक्चर सेम उरता. सो बट बिकॉज आमची बोली इतली वेरीड आसा आनी भाशा इतली वेरीड आसा की तातूंत 17-18 वेरिएशन्स आसात, ती कशी सगळे भितर येत ना येत तें यु नो आमकां ताजेरय मातशे फुडें प्रयत्न करचे पडटले. म्हाका दिसता हातून भितरच विश्व कोंकणी केंद्राचो एक सॉफ्टवेअर आसा कोंक कन्वर्टर म्हणून. जर आतां खंयचेंय हें ट्रान्सलेशन जर जाय जाल्यार रोमींतल्यान जाय जाल्यार पयलीं तें गुगल ट्रान्सलेटाचेर हें देवनागरीन हें करून घेतलें आनी हें कॉपी करून सपोज त्या हाजेर एप हाजेर सॉफ्टवेराचेर जर घालें जाल्यार ऑटोमॅटीक हें मेळटली, रोमीन हातून भितर मेळटली किंवा कन्नडा स्क्रिप्टान मेळटली. सो म्हाका अशें दिसता की कोंकणी पावप म्हत्वाची. सो खंयचे स्क्रिप्ट किंवा खंयचे हें तो बाकीच हें. आनी जनरली जेन्ना मान्यता देवनागरी आसा म्हणटकीर ती देवनागरी हातून सहज आयली अशें म्हाका दिसता. गुगलाचे वट्ट वावरा विशीं सांगशात. फॉर यू नो आय कन्सिडर इट टू बी अ ग्रेट लक, ग्रेट फॉर्च्यून दॅट आय वर्क एट गुगल. गुगल सामकें ट्रान्सपरंट म्हणजे कार्यशैली म्हणटा तशी असल्यो गजाली, म्हणजे हांव खंय दुसरे टिमी कडेन वचून कितें करून घेवपाक शकता हें फक्त गुगल सारके कंपनीन सहज शक्य आसा. आनी एक म्हणजे थंय ओपननेस खूब आसा, कल्चर ट्रान्सपरंसी खूब आसा. इतली व्हडली कंपनी जावन सुद्दां एकमेका बद्दल दुसऱ्यांक रेस्पेद दिवप ह्यो सगळ्यो गजाली अजून पर्यंत थंय मूळ धरून आसात. सो टोटली यू नो व्हेरी ओपन ट्रान्सपरंट कल्चर, एक्सपेरिमेंटल कल्चर. म्हणजे थंय दुसरो कितें ट्रान्सलेट सारको प्रकल्प घेवन इतले वयर व्हरप म्हणजे इट इज नॉट अ जोक, रायट? थंय तशेंच तुमी बाकीचे गुगलाचे इतले सर्विसीस पयले आसतल्यो, ते ऑल स्टार्टेड लायक अ व्हेरी व्हेरी स्मॉल स्मॉल टायनी टायनी एफर्ट्स. संजीत बाब, तंत्रज्ञानाच्या क्षेत्रां भितर रावन सुद्दां तुमी तुमची संगीताची आवड जी तुमकां भुरगेपणान सावन आशिल्ली ती सांबाळून दवरल्या. नंदन नेगडेदेसाय हांणी रचिल्लें आनी सिद्धनाथ भुयांव हांणी संगीत दिल्लें, पालखेंत बसला देव दामोदर, आनीक सिद्धनाथ भुयांवच्याच रेडिओ भुयांव ह्या सिडी भितर तुमी गीतां गायल्यात, ताचे विशीं. हय, आय मीन इट वॉज ग्रेट फन एक्च्युली. नंदनाक आनी सिद्धनाथाक आय शूड
शूड थँक कित्याक ताणें म्हाका चान्स दिलो म्हणपाक. पूण ही खूब पयलीं रिकॉर्ड केल्लीं पदां दोनी आनी आय स्टील लव म्युजीक. म्हगेलो प्रायमरी पॅशन इज म्युजीक आनी फुडें म्हणजे संगीतान काम करपाक जर मेळत जाल्यार ताजे सारकी खोशयेची आनी गजाल. एक दोन वळी आमच्या आयकुप्या खातीर. हय शुअर. सो ही ही नंदन एग्डेसनान बरयल्ली आनी सिद्धनाथाच्या सासाई या सिडींतल्यान आयिल्लें. रुप्यान जडयल्या फुलांनी सजयल्या पालखेन बसला दामोदर. रुप्यान जडयल्या फुलांनी सजयल्या पालखेन बसला दामोदर. फाकला सगळ्या धुपा परमळ जागला प्राकार घाटेन आधार. मंडपात वाजयंती वाजयता तालार पालखेन बसला दामोदर. दामबाबाचे सासाय सदां तुझे रशियेचो उरची अशें आमी मागतात. गुगल ट्रान्सलेट सर्विसाचो वावर पुराय जाला, कंप्लीट जाला काय? अजून तुमकां कोंकणी मनशा कडच्यान आनीकय गजाली जाय, यो हेल्प जाय? ग्रेट क्वेश्चन. खरें म्हणजे तुका उदय सांगिल्लें तशें आमचो इतलो शब्द संग्रह आनी रिचनेस ना आनी निवळ जर करतलो एक्युरसी कितें. दीस इज बेज्ड ऑन मशीन लर्नींग आनी जर अनुवाद जर क्लॅरिटी क्वॉलिटी बरी जर इम्प्रूव करतलो जाल्यार सगळ्या लोकांनी ताजेर कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय. देर इज अ फिचर इन गुगल ट्रान्सलेट वे यू कॅन कॉन्ट्रिब्यूट एन्ड हेल्प गुगल ट्रान्सलेट नो इफ दे आर ट्रान्सलेटींग इट टू द रायट एक्युरसी एन्ड कम्प्लिटनेस. तशेंच यू कॅन ऑल्सो फ्लॅग रॉंग ट्रान्सलेशन्स आनी हें सगळ्यांनी करचें आनी ऑन एवरी डे बेसीस करचें. त्या प्रमाणे त्या म्हणजे अनुवादाचो हें क्वॉलिटी वाडटली. जे विकिपिडिया आनी विकिसोर्सचेर कोंकणी येवपाचे नदरेंतल्यान कितें प्रयत्न सुरू जाले? खुबशे प्रयत्न जाल्या. म्हळ्यार युनिवर्सिटी भितर सुद्दां एम एच्या भुरग्यांनी खूब हें घेतलें आनी आमचो फादर लुईस गोमीश आसा ताणें बी लेट घेवन ताजेर काम केल्लें. म्हळ्यार खूब परत आतां कोंकणी भाशा मंडळा कडेन ते परत ताणें कॉन्टेक्ट केल्लो आनी आतां अन्वेषा सिंगबाळान सुद्दां तांचे कडेन उलोवणी चालू केल्यात आनी ताजेर वचची अशी बी अपेक्षा आसा. संजीत बाबा, केपें ते अमेरिका आनीक केपेंची ती एक ल्हानशी मुळावी शाळा जंय तुमी प्रायमरी शिकले, थंयच्यान गुगल कंपनीचे सिनियर मॅनेजर हो पर्यंत प्रवास कसो आशिल्लो? एडवेंचरस. म्हणजे आय हॅड लॉट्स ऑफ अप्स अँड डाऊन्स बट आय थिंक अल्टिमेटली इट हॅज टर्न्ड आउट वेल. बालोन्नती विद्यालयान म्हगेलें पयलीं प्राथमीक शिक्षण जालें, त्या नंतर केप्यां आमच्या घराच्या ऑपोजिटच शाळा, त्या नंतर महिला नूतनान थंय सुद्दां खूब बरे संस्कार आमच्या टिचरांनी आमचेर केले. संस्कृता कडेन म्हणजे सिन्स आमी भाशे कडेन हें करतात, संस्कृता कडेन आमची टिचर फेणे टिचर म्हणून आशिल्ली ती आमकां शिकयताली, फेणे सर आनी फेणे टिचर, तांणी आमकां इंट्रोडक्शन हें करून दिली, ओळख करून दिली. आनी तशेंच यु नो आग्नेल पॉलिटेक्नीक, गोवा इंजिनियरींग कॉलेज धर आनी फुडें मास्टर्स इन टॅम्पा इन मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम, ह्या सगळ्या हातूर लोक बरे बरे मेळत रावले जे फुडें तुका पुश करत रावले. सो इट हॅज बीन व्हेरी व्हेरी एक्सायटींग एन्ड एडवेंचरस. तुमी भारतकार हेगडे देसायचे लेगसी मुखार व्हरता तो आनंद घेतला? आनंद खूब आसा पूण लेगसी तांचे सारकी लेगसी म्हणटा ती फुडें व्हरपा सारकी इतली म्हजी ताक ना. तांची लिखाण तांची बरोवप बी, बट आय एम व्हेरी हॅप्पी दॅट आय एम हिज ग्रँडसन. तुज्या प्रोग्रामाचें तूं नांव म्हणटालो तशें की ते म्हान आनी आमी मॅक्सिमम गोडांतले म्हान तशें. म्हाका आजूय उगडास जाता तुमच्या तरणेपणांत तुमी जेन्ना कॉलेजींत शिकताले तेन्ना गोंयचे सगळे जे कॉलेज फेस्टिवल्स जाताले, पॅनोरामा, हॅपनिंग्स, हातूंत भितर तुमी एक सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन आसताले. मीस करतात आतां अमेरिकेक सगळें? ना, आय मीन इट वॉज गूड फन दॅट टायम. म्हाका दिसता कॉलेजीन आसतना असल्यो गजाली जाताच ऑटोमॅटिकली. इट वॉज लॉट ऑफ फन आनी अजून पर्यंत थंयचे जे मित्र आसा हांव तांचे कडेन कॉन्टेक्ट करून आसा आनी वी रिमेंबर ऑल दोज गोल्डन डेज. आतां मीस अशें कांय ना, वता तें आनंद घेवपाचो. आयचे तरणाटे जर तंत्रज्ञानाच्या मळाचेर येवपाक सोदतात जाल्यार तांचे खातीर कितें वाव आसा आनी कितें तुमी संदेश दितले? वाव खूब आसा. इनफॅक्ट म्हाका दिसता आतां सोर्सीस इतले आसा नॉलेज एक्वायर करपाचे, रायट? इंटरनेट, गुगल इट सेल्फ इज अ ह्यूज ह्यूज रिपॉजिटरी ऑफ नॉलेज, नॉट नॉलेज, अ पोर्टल टू द रिपॉजिटरीज ऑफ नॉलेज. आनी यूट्यूब धर ना आनी कितें धर, ह्या सगळ्या गजालींनी यू कॅन एक्च्युली लर्न अ लॉट. आनी हांव म्हणटा की
पीपल शूड फॉलो देअर पॅशन वॉट एवर इट इज टेक डीपर स्टडीज म्हणजे नॉट जस्ट डिग्री केली डिप्लोमा केली पण फॉलो इट टू द कोर आणि अप्लाय मल्टी डिसिप्लिनरी नॉलेज बिकॉज आता सगळे एक क्षेत्रांत काय उरू ना सगळे गजाली बरोबर येऊच्या पडटा इफ देर इज यु नो समथींग हॅज टू बी डेवलप्ड सो चेतन बाब ह्या कार्यावळीचो समारोप खरें म्हळ्यार हांव करतां पूण आयज हो अधिकार तुका फावता कित्याक संजीत बाब ह्या पुराय वावराची सुरवात तुवें केल्ली आनी मागीर ताका कळस चडोवपाचें काम संजीत बाबान केलें सो संजीत बाबाच्या वावरा विशीं तुजी जी प्रतिक्रिया आसा ती आमकां आयकुपाक आवडटली पुराय प्रक्रिये भितर 2.5 वर्सांच्या म्हाका दिसता की 135 भाशांतले भितरली एक कोंकणी हे म्हजे खातीर अभिमानाची गजाल संवसारांतल्या पुराय संवसारांतले 135 सादारण इतले लँग्वेजीस हाजेर गुगल ट्रान्सलेटाचे आसा आनी तातूंत भितर कोंकणी जेन्ना आसा तेन्ना सगळे कोंकणी मोग्याचे हे आसा आनीक आमकां चंद्रार वचपाक जाय पूण चंद्रार वतले जाल्यार हांगा आमी तयारी करता आमकां चंद्रार वचपाक जाय अशें पूण व्हरतलो कोणी जाय न्ही सो संजीत बाब म्हजे खातीर आमकां चंद्रार अशाच सहयोगांतल्यान कोंकणी नवी नवी मळां हे कर व्याप्ती कोंकणीची वाडत रावं आनी संजीत बाबा सारखे जे परदेशांत रावन सुद्दां जांचो मायभाशे कडलो मायभुये कडचो संबंद अजून तुटलो ना नहाळ अजून तुटली ना आनी ती तुमी उल्लेख केल्लो तसो फक्त भास न्ही ती संस्कृती आमची आनी ही संस्कृती आमची संवसार मेरेन पावपाच्या दारींतल्यान संजीत बाबा सारखे चेतन बाबा सारखे आनीकय गोंयकार आनीकय कोंकणी मनीस मुखार येवन आनी तांच्या हातूंतल्यान तांच्या माध्यमांतल्यान तांच्या यत्नांतल्यान कोंकणी भास वैश्वीक पांवड्याचेर एक गिरेस्त भास जावन ही अशे तरेचो हावेस आमी प्रगटावया कर्तुबी गोंयकार ल्हान जाले म्हान ह्या माळेंत आयच्या भागांत संजीत बाब हेगडे देसाय हे फक्त थोड्याच दिसां खातीर गोंयांत आयिल्ले आसात आपल्या एका वैयक्तीक कामा खातीर तरी आसतना ताणें आमचे खातीर वेळ दिलो चेतन बाबा आचार्य हांणी आमकां वेळ दिलो तुमकां दोगांयकी आमच्या स्टुडियोंत आनी आमच्या कार्यावळीत आयले म्हणून चड आनीक चड देव बरें करता.